एकदां सांत मादर तेरेजाक कांय लोकांनी ती जी कितें काम करता तें करिना, करूं करिना जावच्याक ताका तिका डिस्करेज केली. तिका तेणी सांगलें, ताणें सांगलें की तुका हें काम करून कितें मेळटा? हें काम करून हें जे मदर तेरेजा ह्या रस्त्यार आसलेल्या दुबड्यांक ती आदार करताली, रस्त्यार मरता त्या लोकांक ती पळयताली. तें पळोवन हे लोक तिका म्हणटाले, हे थोडेच लोकांक तूं आदार करून तुका कितें मेळटा? तुजें काम जें आसा, तुका कितें, तुका जय तूं जैतिवंत जाता ओ ना, तें ती ताका विचारतात. आनी तेन्ना मदर तेरेजा फकत कॅलकटा ह्या गांवांत ती लोकांचे आदार करताली. आनी त्या लोकांनी म्हणलें, ह्या थोड्याशा लोकांक करून कितें तूं घेवंक सोदता? आख्खो भारतांत जायते लोक रस्त्यार पडलेले आसात. पूण ह्या प्रश्नाक मादर तेरेजान असो जबाब दिलो, देवान म्हाका जैतिवंत जावंक आपोवंक ना, पूण भारतान सेवा चाकरी करूंक आपयल्ली आसा. ओय मोगाच्या भावान भयणो, जायते फावटी आमी आमच्या जिवितांत आमकां जायती अपेक्षा आसा. We have lot of expectations. आमी कितें करतले जाल्यार आमकां थोडे एक्सपेक्टेशन्स आसता. कितें कोणूक येयलो, तांचे कडल्यान आमकां एक्सपेक्टेशन जातात.